सगळी आमी एकठांय जाऊया, सगळी आमी लागीं सरुया, दुनिया देवा वाखाणुया, आनंद आमचो ताका जोडया, तारुण्यातून खोडप दुनिया, जिवितातून जोरून दुनिया, आमकां भुरग्यांक उबाटाकून तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. ह्या दिसाचे बेगीन तेच भाशेन सगल्या फिरकोसकारां खातीर आमी मागता. देवान सगल्यांचेर आशिर्वाद घालून तेच भाशेन हे पिडे वेळार देवान सगल्यांक रातभर सांबाळून आनी जे प्रश्न कुटुंबांनी उप्रासलेले आसात ते सुटावे करून देवानूच आमकां सगल्यांक आदार दिवंक आमी मागुया. तशेंच बरे भलायके पासत आमी मागता भयण लुइजिना सिल्वा, देवान तिका बरी भलायकी फाव करून आमी मागुया. तशें आजच्या दिसाक ती भुरगीं पवित्र स्नान घेतात, पवित्र सुबेन ती भितर सरतात, सो तांचे खातीर आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हजे बरें मानून आमी चुकता तेन्ना देवा लागीं आमी भोगसणी मागता तेन्ना देव आमकां बक्षिता. आनी कितलेय फावटी आमी चूक केली जाल्यार देवा लागीं घालतीकायेन आमी भोगसणे मागले जाल्यार देव आमकां बक्षिता. देव आमकां बक्षिता जाल्यार म्हजो भाव चुकता तेन्ना हांव ताका बक्षिता काय? तर आयचो सेवातोर आमकां आमी वायट करता तेन्ना देव आमकां बक्षिता. तशेंच आमी दुसऱ्यांक आमचे सोबेन चूक कोण आदारता तेन्ना तांचे सोबेन असले भोगसण्याचें काळीज दाखोवन देवा भाशेन भोगसण्याची मनशां जावन आयचो सेवातोर आमकां आपयता. जायते फावटी अशें घडोंक ना. राग धरून रावल्यात, दुस्मानकां आमी वाडयल्या, एकामेकाचें आमी वायट चिंतलां, भोगसणें दिवंक ना आनी भोगसणें घेवंक ना. तर असल्या दुसऱ्या पातकाचें दूख धरून बापाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी कालसरता दूख धरून आनी बापाचे काकुतीक उलो मारून सगळीं बरोबर बापातकी म्हणया. हांव बापकी सोल पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट येदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोल पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. देवाक आमी दिनवासूया आनी वाखाणुया आनी सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारीक. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोल पदवेदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे पिल्यास पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. थोडोसो वेळ उगीच रावून तुमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरात.
देवा, स्वर्ग वस्तूच्या रचणारा सांभाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिसकार. सगळे काळजान तुजी सेवा करून तुझे बोगसोणे जोडून आमकां फाव कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरदेव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता शासनाच्या शासनात. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्यांक सोबे आसतात. सूत घेता ताचो सोर्बेस्पोर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणी करताय तेन्ना तुजी पातकां भोगसतली. एक मनीस दुसऱ्याक जोडटा जाल्यार ताच्यान सोर्बेस्पोरा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचें चोरचोरें ताका दिसना जाल्यार आपल्या पातकांचें भोगसोणें ताणें कशें मागूंक जाय? मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता, तर ताच्या पातकांचें भोगसोणें कोण ताका दितलो? निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकाय सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय, कुसोन वेतलोय म्हूण उगडास दवर आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळ. आज्ञांचो उगडास कर आनी तुज्या पेल्याचो काळजान राग धरूं नाका. भोव वर्त्या देवाच्या कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचे उतर. देवाचे बरोबर. आमचो जबाब. सोर्बेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. म्हणूया. सोर्बेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सोर्बेस्पोराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी शोभतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सोर्बेस्पोराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सोर्बेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत पोणांतलें निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळायेचो मुकूट घालता. जबाब. सोर्बेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय, तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो तें माप तो कास्त लायना, आमच्या गुन्यांवांचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब. सोर्बेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये माय. सांत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसाव जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरून वेताव जाल्यार सोम्या पासत मरता. म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवन जालो ह्याच पासत म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचे उतर. देवाचे बरोबर. उद्गार. Sorbespora, soy, sorbespora, soy. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच एकामेकाचो मोग करात. Sorbespora, soy, sorbespora, soy. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोयबा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सोजी येवन म्हणलें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसूचो? 7 फावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सोर्गीचे राज
हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालींत रीण आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासले देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसले नासले तितलें विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हात पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरें धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें. होच चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलोलो. आपणा बराबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तांणी ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बोणकोणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बराबरचे चाकर भोव दुखोले आनी वचून घडलोलें तितलें ताणें आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बराबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करीत पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातांत घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान बक्षिनात जाशात जाल्यार म्हजोय सर्गीचो बाब तुमकां बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भयणी बाबांनो, सोर्बेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग तो आमची पातकां भोगसूंक सदांच तोया. पूण म्हाका आनी तुका एक प्रश्न करुया, तूं आनी हांव भोगसूंक तयार आसात काय? आमी जर दुसऱ्यांक भोगसूंक तयार आसात जाल्यार आमचो सर्गीचो बापूय आमकां आमची पातकां भोगसितलो. राग आमकां सगल्यांक येता. मनीस स्वयंपाकूच राग आमचे भितर आसा. राग येवप म्हणल्यार वायट न्हय, पूण रागान रावप, दुसऱ्यांक वायट करप, तांचे वायट चिंतप आनी तांचेर वायट उतरां उलोवन वा तांचेर गाराणी घालून तांचे चूक काडप हें की वायट. आनी ह्या वायटान आमी एकामेकाक भोगशिनात जाल्यार हें आनी एक आमचें वर्तेपण आमी वळखून घेना. आमी एक एकदां धाकट्यो वस्तू गांठीक मारून दवरतात. ताणें म्हाका अशें केलां, ताणें म्हाका तशें केलां, ताणें म्हाका असलीं उतरां उलयलां, ताणें म्हाका अशें वायट केलां. हें सगळें आमी कलेक्शन करून दवरतात आनी ताका भोगसूंक वा दुसऱ्याक भोगसूंक आमी फाटीं सरता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचे देवाचें उतर आमकां एकामेकाक भोगसूंक आपयता. आनी ह्याच खातीर जेजू म्हणटा, तुमी जर स्वर्गीच्या बापा भाशेन जायनात, एकामेकाक भोगशिनात जाल्यार तोय आमकां भोगशिचो ना. तर आयच्या ह्या देवाचे उतराचेर नियाळ करुया. आयच्या शुभ वर्तमानान पेद्रू जेजू सरशी येवन सांगता, आमचेर जोरी तर कोणें चूक केली जाल्यार आमी ताका 7 फावटी भोगशिवपाचो. 7 फावटी कित्याक म्हणटा काय? 7 नंबर हो पवित्र पुस्तकान एक परफेक्ट नंबर आसलो, एक पूर्ण नंबर आसलो. कित्याक देवान 7 दिसांनी संवसार रचलो आनी तशेंच जायत्यो वस्तू 7 ह्या नंबराचेर जायत्यो दवरलेल्यो आसत. आनी तेच पासत तो जेजूक सांगता, आमचेर कोणें चूक केल्यार आमी ताका 7 फावटीच भोगशिवपाचो. पूण जेजू फुडें वेता आनी म्हणटा, न्हयच 7 फावटी पूण 70 फावटी 7. ह्या वळीचेर आमी नियाळ केल्यार जेजू म्हणूंक सोदता, तुजें भोगसणें जावंक जाय, माप आनी रीण माप नासतना मेजप. अनकंडिशनल फॉरगिवनेस. जेजू आमकां अनकंडिशनल फॉरगिवनेस दुसऱ्यांक भोगसूंक आपयता. आनी ह्या फुडें वचून तो वेपार सांगता, जशे परी तो चाकर राजा मुखार येवन ताचें रीण आसलें
पूण राजाक जेन्ना तो मागण्यान मागता आपणाचे रीण फारीक बोगशी म्हूण, तेन्ना राजा ताचे रीण बोगशिता. पूण होच चाकर जेन्ना भायर वेता तो ताच्या बाराबोरच्या इश्टाक एक थोडो धाकटी रीण आसता तो ताका बोगसूंक तयार नासता. आनी हेच राजाक जेन्ना कळटूच राजा त्या चाकराक आपूण ताका शिडकावून ताका बोनकोडींत उडयता. कारण ताका जी दया चोरचोरेन जे राजान दाखयल्लें तो दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं उरता. तशेंच आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा सूत घेता ताचो सोडबेसपोर सूत घेतलो. आमी जर दुसऱ्यांक भोगसूंक तयार ना, तांचे वायट आमी भोगसूंक तयार ना जाल्यार आमचोय सर्गीचो बाब आमकां भोगसूंक तयार आसचो ना. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या दिसपटी जिवितान आमी जियेत आसतना आमी एकामेकाक भोगसूंक वावरुया. न्हयच फकत ताणें म्हजे सोबे घेवन पयलें भोगसणें मागचें, ताणें चूक केला जाल्यार ताणें पयलीं म्हजे कडेन येवन भोगसणें मागूंक, अशें आमची मन आमी पयसावुया. आनी तेच बरोबर पयले सुवातेर आमचे भोगसणें आमच्या घराब्यान आमी दिवुया. आमच्या घराब्यान जियेता आसतना वयर सकयल जाताच, ताचें म्हाका बरें लागना, ताचें दुसऱ्याचे भाव भयणां मदें, घोव बायलां मदें, भुरग्यां आवय मदें जायते वयर सकयल जाता. पूण भोगसण्या वरवीं आमी हें सगळें सुटावे करूंक जाता. आदल्या कोरारान आमी नदर मारल्यार आमकां जुजेची खबर मेळटा. उत्पत्तीच्या पुस्तकान जुजे ताचे भाव जेन्ना ताका इजिप्तकारांक विकून दितात ताच्या जिवितान जायतेच वायट येता. पूण ह्या वायटांतल्यान तो जायते देवाची उपकार, देवाचें बरेपण तो अणभवूंक पावता. पूण जेन्ना ताचे भाव ताचे गरजेक येवन ताच्याच देशांत पावतात तेन्ना तो तांकां पयसायना, तांचेर तो राग काडिना. परतेच जाल्यार तांकां बरे भाशेन येवकार दिता आनी तांकां आपलें भोगसणें दिवन तांकां नवे जिवितान पावल मारूंक आदार दिता. तर इश्टांनो, आमच्या जिवितान आमच्या घराब्यान वयर सकयल जाता तेन्ना एकामेकाक भोगसण्याचें उतर दिवन जाता ते भाशेन एकामेकाक थंय मोगान आमी जिवंक प्रयत्न करुया. आनी दुसरे सुवातेर शेजार समाऱ्या मदें भोगसणें दिवंक वावरुया. जायत्या फिरगोसांनी गवळीक अनुभव घेता आसतना हांवें एक अनुभवलां तें हें. ल्हान क्रिस्ती समुदाय आमच्या गांवांनी आसात, पूण एक घर जर दुसऱ्या घरा कडेन उलयना जाल्यार ती घरची त्या घरांत येना. हें कित्याक घडटा काय? जायत्या भेदभावा खातीर वो जायत्यो कितें किजिलां खातीर आमी जायते राग घेवन रावतात. ताणें म्हाका भाटा बेसा खातीर त्रास केला, रस्त्या खातीर त्रास केला, असली आमी धाकटी किजिलां घेवन रावतात आनी ह्या वरवीं आमी दुसऱ्यांक भोगसणें दिवंक पावना. तर इश्टांनो, आमच्या ह्या जिवितान जियेता आसतना आमच्या समाजान शेजाऱ्या सवय भोगसण्याची मनशां जावुया. जाता ते भाशेन भोगसण्या वरवीं आमचे हे संबंद आमी वाडोवंक प्रयत्न करुया. जेजू जावन आसा भोगसण्याचो सागर, थोड्याच वेळान ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान आल्ताराचेर येतलो. तर ताचेच भाशेन दुसऱ्यांक भोगसण्याची मनशां जावन आमी ह्या मिसा बलिदानान आमकां कृपा मागुया. ह्या वेळार आमी आमचो भावाट विचारुया. सद्माता देवा, सर्वोदविदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचनाकार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समालो, अकबार मायताय सोरमलो, पोस पिलाताका ताणें पोस सोंसले, ताका कुरसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा भायल्यांतलो शिकोन जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्वोदविदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थंय जिव्या मेल्यांची वंसुबी करूंक येतलो. सद्माता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुळीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमकां वायट करतल्यांक भोगसूंक आनी
देवाच्या हातांतले बोगसणे घेवंक त्याच बापाची कृपा आनी बळ तुझ्या मागण्या वरवीं आमी घेवया. स्वाती मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासून आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बोगसण्याचे पयले ते नमुने जावन आनी तेच बोगसणे आपले पोरचेक अनुभव आनी चापूंक दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासून मागुया वाड विवाड जाता तेन्ना बोगसण्याचे व संधान करपाचे निर्णय घेवंक आनी सगल्यांक बोगसणे दिवंक आनी त्या संधाना वरवीं एकवट बांदून हाडूंक बापाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याची जाणवाय तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमचे मदें जायत्यो दुस्मानकायो आसात. आमी झगडटा, दुसऱ्याचो राग आमच्या काळजान आमी घेवन आसा. कुटुंबाक लेगून आमी एकामेका लागीं उलयना. सो एकामेका सोबेन बोगसण्याची आमी मनशां जावन संधान करून अशे तरेन आमचे मदें एकवट आमी बांदून हाडूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. कोरोना व्हायरस ही पिडा वाडत आसा. तेव्हा आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली राखवान सांबाळून आनी आमी सगल्यांनी जाता तितले उपाय घेवंक आनी अशे तरेन आमचे जण एकल्याची आमी काळजी घेवंक आनी दुसऱ्यांकूय आमी आदाराचे जावन हे पिडेंतली पयस रावंक आमकां बापाची कृपा आनी बळ मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. बाबा थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्या. तुज्या कुशे परपणी ती आमकां फाव कर म्हूण आमचे लाय मागता. तस क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. देवी आमची भेटो घाटा आमची काळजां तातून घालता. आमची मनां तुकोर पिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवावंडो दाताचो रोस समोर पिता. आमचे सुख दुख सोबेटोयता. घे म्हूण विनोद करता. सर्वेस्परा देवाला पुन्हा पातकाचे दूध धरून तुका पडिता तुका मागता तसलें जावन अशें पडेपणांतलो म्हाका तुमकां सर्वेस्परा तुमच्या पातकाक करून काडटा. म्हजे बापून म्हज्या तुमचे बलिदान सोड पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या जाग्या पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मनान घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी सोमेस्ताचे सुरमळेक उपकार अशी कर. हे मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोपे आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर पदवेदारा शासनाचो देवा सोर काळे सोदता जो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निगेचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. वर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो
तो पास्काचो गूट बघून आमी बरोबरशे रावता. त्या पासून आतां देवता बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोगाराचो सोर्बेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. मुसळी तुका सोय सोय, सोर्बेस्पराचे नांव ताका सोय, मुसळी तुका सोय सोय. बाबा गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसुपेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हांव तुमी समेज घेयात आनी खायात. तुमची कूड तुमचे पासत समोर पोचे. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान तीन भासलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातले पियात. हे म्हज्या रगताचे कास. नवे आनी सासणी कोरानाचे रगत पातकाचे बक्षांनी वेच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते भारवतले. हे म्हज्या उगड्यासाक करात. बावटाचो गुट. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा, तुझे येण्याक आमी आपलेता. बाबा तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो मुंडो सोडमची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेवची कूड रगत शेवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापान सगळ्या यात्निके वर्गा बरोबर एका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबरचो दर मेल्यान ती आमच्या घरच्यांची, आमच्या बाबा भयणाची, आमच्या इश्ट मित्रांची आनी सगळ्यांची ह्या वाड्यांत आमच्या गांवांत सोंपून गेल्या तांची दया कर. तांकां तुजे इश्ट गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची मायज सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पती, भाग्यवान धर्मदूता, भाग्यवान जुजे भास, सोरकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगताक तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उद्धार वरवीं. त्याच येसू वरवीं, त्याच येसू सांगता, त्याच येसूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोदवेदार बापाक सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमी चुकता तेन्ना देव आमकां बक्षिता आनी दुबागणे आमी जितले फावटी देवा बरी बेतेले हांव आनी देवा लागीं बक्षणे मागतले देव आमकां बक्षितलो, बेश्टो धाडचो ना. तर म्हाज्या भयणी भावांनो, देव जर म्हाका बक्षिता जाल्यार म्हजो भाव म्हजें चूक करता तेन्ना हांवें ताका बक्षणे दिवंक जाय. एके फावटी हांव गोड लागता, डिफिकल्ट, पण एटलिस्ट देवाचे कृपेन हांवें ट्राय करूंक जाय. आनी तोच देवूच आमकां कृपा दिता, आदार दिता, दुसऱ्याक बक्षणे दिवंक आनी दुसऱ्या कडल्यान बक्षणे घेवंक. तर देवा भाशेन आमी सगळीं बक्षण्याची मनशां जावं त्याचे सगळे प्रार्थनांतल्यान बळ आनी कृपा सणेकल्याक मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून या जिवितांत सबस्के आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सुरवंडा राज्य क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशेवंत रेखता तर आमकां जेवदाक आकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक आजबोडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना सोम्याचे क्रिस्तांत तुमच्या दोरताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तुमच्या पातकाचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या भावांठाचेर दिसकार आनी तुज्या कुशे परमाणे तुका शांती दिया तूं सुख्याक पोटांत सांबाळ तुजे तर राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेका मोगान आनी सेतोणान जीवची शांती दिया देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोब्याच्या क्रिस्ताच्या कुड्या रक्ताचे विसर्जन करपी आमकां ते शेतऱ्यांक ससाचे जीवन सोब्याच्या क्रिस्ताच्या कुड्या रक्ताचे वेता ते म्हजे सुट्टे आमकां सांगपाचे काकूट म्हज्या पयशे पडून केली सात पावटी न्हय पूण 70 पावटी सात जेजू आमी चुकता तेन्ना आमकां तो बक्षिता बरे जेजू भाशेन आमी दुसऱ्याकूय बक्षून आमचे संबोध आमी दुसऱ्या सवे नव्यान बांदून हाडूं तो जेजू ह्या वेळार मुंड्याच्या रुपान आमच्या काळजांत येतलो जी भाव भयणां ताका शेवूंक ताचे भाशेन बक्षण्याची जावंक सोदता आनी वेळार ताचे जेवणांत वांटो घेतात ती सगळी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताचे कुडे लोकांक म्हाका शासनाच्या जिविताक सांबाळ कितलो अमोळीक देवा मोग तुजो देखून मनशाची सोसोत तुज्या पाकोट्याका आसरो घेवंक येता प्रार्थया सर्वेश्वर आमचे बापा जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला ह्या सर्गीच्या ध्यानाचो गूण आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींत आमी भोगिसप कर अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वपद भितर देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार